मुकेल वोल, शेवटाक थीर रावात तोच तारण जोडटलो, नियालाक आदार, नेल्सन मंडेला जोरी 25 वर्सां बोनकोणींत आसलो तोरी ताजी वागणूक शांतीची, सोसनिकायेची, मोगाची जाली। त्याच पासत बोनकोणींत आनी भायर उपरांत जैती वंचांक पावलो। बागीवन जुजे वाज, राजान जायते पाट धांडायलो, तोरूय सोसनिकायेन भावार्थान शांतीन वागलो आनी थीरपणान राजाचेर पासून जोयत वेले आनी तारोण जोडले। बागीवन पावलू कोरिंतकारांक पवित आत्म्याची बोनकोणींत मेळ्ळोली जागृताय स्फूर्तेचे गवाय दिता। कोशे तोरेन शांतीन, सोसनिकायेन आनी मोगाचे वागणुकेन आमी देवाचेर पातयोन जियेल्ले पोरगोट्टा। सोगल्या कोश्टांक जेन्ना जेजूचे शिकोवणेचेर थीर रावतात तेन्ना आत्वीच खुशालकाय आनी घोटाय आमकां फावो जाता। शुभवर्तमानांत जेजू मनशा सोवें शिडूक रावूंक मागता, कित्याक जायतो कोश्ट दुमालो आमकां रावता, आमकां दवरतले, पूण कितें उलोवचें तें पवित आत्मो भासायतलो हें सांगता। आमच्या जिवितान असलेच कोश्ट आमी अनुभवता आनी भोगता, जावं ते आमच्या कुटुंबांत, समुदायेंत एकामेकाचें बरें उतर मेळना जावं, जावं पवित सुबेन अंतर करून, जावं संवसारांत धर्मांक जातीक कातीक लागून झगडीं झुजां करून दुस्पोट करतां देखून कोश्ट चालूच आसा। जेजू उगडास करता, पवित आत्म्याच्या आयकात आनी गर्व पदवी आपलेपण आनी राग विसरून शांती मोग करूंक वावरात आनी कोश्टांतल्यान पासून थीर रावात। मागणें, कोश्ट दुमालो येता तेन्ना दुसऱ्यांक तारोण दिवंक वावरूंक आमचेशी तुराव जेजू।